आता जे काल आमी जी न्यूज पयली की कोकण रेल्वेन रेंट बायक आनी रेंट काराक लागून जे टेंडर काडला पळय हेका लागून आमी आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली की आयज जर पळोवपाक गेले जाल्यार गोंयान आमचे जे जे ट्रेडिशनल धंदे आसा हे सगळे कॉर्पोरेटांच्या हातीन वचत आसा. जशें टॅक्सी बिजनस तेंच्यांनी काडलो आनी गोवा मायल्साक दिलो. आतां रेंट बायक आनी रेंट कार जो धंदो आसा पळय होय काडून ते कॉर्पोरेटांक दिवपाक सोदता. कोकण रेल्वे टेंडर काडटले, आपणाक 200 बायक जाय, 400 बायक जाय, 1000 बायक जाय आनी ते टेंडर घेवपी तेका बीड ते एप्लाय करपी कोण तरी कॉर्पोरेटूच आसतलो, व्हडलोच कोण तरी आसतलो बिजनसमॅन. सो तो जेन्ना करतलो तेन्ना बारीक जे आमचे प्लेयर्स आसा पळय ते पयलीं काबार जातले. आनी टॅक्सी ट्रेनींतल्यान देंवल्या उपरांत रेल्वे स्टेशनाचेर आमचे येलो ब्लॅक टॅक्सी आसा, मागीर रिक्षाज आसा. आयज ते आपले पोट भरता, कोण एक भाडें मारता, चडांत चड 2 भाडीं मारता आनी आपले सर्वायवल करता. जेन्ना तांकां थंयसर येवन रेंट बायक जेन्ना रेल्वेच दितली तेन्ना तो आनी भायर येवन गाडी घेवपाक पडचोच ना. तो आपलो बायक घेतलो, बॅगाक घालतलो बायकाचेर आनी तो भोंवपाक लागतलो. सो हें जें आसा पळय हितून आख्खो इकोसिस्टम आमचो आसा पळय तो काबार जातलो. रेल्वेन आपलें काम रेल्वेचें करचें, तेंच्यांनी रेल्वेची बरी सर्वीस दिवपाक तेंच्यांनी एटेम्प्ट करचो. आयज जर रेल्वे स्टेशनाची परिस्थिती पळयत ना, रेल्वेची जर परिस्थिती पळयत ना, रेल्वे जे खावपाक येता ना बाकीची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार सगळ्यांक खबर आसा कितें दयनीय स्थिती आहा ती. वंदे भारत हे ट्रेन 2 दीस 4 दीस ट्रेनी चलतात, मागीर तेंची परिस्थितीचे व्हिडिओ सगळे आवट जाल्ले आसता. सो तेंच्यांनी तेजेर फोकस करचो. फक्त मिनिस्ट्री आसा, पयसो आसा म्हणून बाकीच्या धंद्यांनी देट रेल्वेक लागना तांकां कनेक्शन नासलेल्या धंद्यांनी तेंच्यांनी पडचें न्हू आनी स्पेशली गोंयकाराच्या पोटार येवचें न्हू. सो हेका लागून आमी सरकाराकूय सांगता, प्रमोद सावंताक आमी लेटरूय बरयतले, कोकण रेल्वेकूय लेटर बरयतले की हो जो टेंडर ना जाल्यार हो जो धंद्यान ते आयज वेंचर करपाक सोदता ह्या धंद्यान तेंच्यांनी पडचें न्हू. आनी डबल इंजीन सरकार म्हणणारे ह्या प्रमोद सावंतान वयल्या इंजिनान आमच्या सकयल्या इंजिनाक जशें आयज काबार करीत आमच्या गोंयकारांक काबार करीत आसा आनी सकयलें इंजीन फक्त हय साहेबा म्हणटा. हो जो पॅटर्न आसा हो बंद जावपाक जाय. ताका लागून आमी हेचेर निशेध करता आनी हेच्या वांगडा ह्या मॅटरान आमी टॅक्सी कार, रेंट बायक, रेंट कार जे आसा, रिक्षा कारां ह्या सगळ्या वांगडा आमी उबे रावतले. देव बरें करूं. येवकार आयज आमच्या वांगडा प्रेस कॉन्फरन्साक आमचो रोहन कलंगूटकर आसा आनी आयज आमचो टॉपीक आसा तो म्हटल्यार कोकण रेल्वेन जे रेंट बायकाक लागून जे टेंडर्स इनवायट केला ताका लागून ह्या मेन मुद्द्याचेर आमची आयज प्रेस कॉन्फरन्स आसा. जशें आमी सदांच म्हणटा ही BJPचो सरकार वोकल फॉर लोकल आनी स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून फक्त लोकांक पिशान काडटा आनी कांय करिना. तेंच्यांनी BJPची वर्किंग स्टायल अशी आसा की वयता त्या जाग्याचेर कॉर्पोरेट जे आसा तांकां हेल्प करपाची, बिजनसान मोनोपॉली क्रिएट करपाचे, बारीक जे प्लेयर्स आसा, बारीक जे वेंडर्स आसा, सर्वीस प्रोवायडर्स आसा तांकां काबार करपाचे आनी थोडेच बिजनसमॅनांक अशी शक्ती दिवपाची, अशी पावर दिवपाची की तेंच्या कडल्यान मागीर इलेक्ट्रॉल बॉन्ड्स नाजाल्यार पार्टेक फंडींग तांकां घेवपाक इजी जाता. आयज अशीच परिस्थिती तेंच्यांनी भारतभर केल्ली आसा, गोंयानूय केल्लेली आसा. आतां नवीन म्हटल्यार हे जे डबल इंजीन म्हणटा, जे डबल इंजीन म्हणून आमच्या गोंयकारांक बेनिफीट जातलो डबल इंजिनाचो म्हणून ते बोवाळ मारीत आसता. आतां गेली 10 वर्सां जाली तर हेच बोवाळ मारता की डबल इंजीन, डबल इंजीन, डबल इंजीन. आतां हेच डबल इंजिनाचे प्रोजेक्टांक लागून नाल तेंच्या पॉलिसीक लागून आमी गोंयकार एवरी दीस आमी फाटीं वचत आसा. जो आमचो प्रोग्रेस जावपाक जाय तो प्रोग्रेस जावपाचो सोडून आमी दिसान दीस फाटीं वयता आनी जे कॉर्पोरेट्स आसा ते कॉर्पोरेट्स आमकां रन करतात. आतां जेन्ना ही न्यूज कळ्ळी काल आमकां की कोकण रेल्वेन टेंडर काडला म्हणून रेंट बायकाक लागून आनी तितून 4 स्टेशनां आसा गोंयच्यान कारवार मेरेन आनी थंय ते रेंट बायक ही सर्वीस आपूण दितले म्हणून. आतां हें आयकून सगळेच जाण शॉक जाले की जेंचे काम रेल्वेची सर्वीस दिवपाची ते आयज रेंट बायकाची सर्वीस कित्याक दिवपाक लागले. आतां हेच्या फाटल्यान ह्या BJP सरकाराचो कितें प्लॅन आसा काय म्हटल्यार कोस्टल एरियान हांकां नेगेटीव तांकां रिपोर्ट येयला काय इलेक्शनाचो. कोस्टल एरियांतले जे लोक आसा ते BJP वांगडा रावंक ना नाल्यार ह्या फुडें रावचे ना अशें BJPक दिसला काय म्हणून ते आतां टॅक्सी पयलीं तेंच्यांनी काबार केली, गोवा मायल्स हाडले आनी कितें कितें हाडलें तेंच्यांनी आनी टॅक्सी पयलीं काबार केल्ले आनी आतां रेंट बायक रेंट कार जो बिजनस आसा तोय
काबार करपाक आनी कोस्टल लोकांचेर, कोस्टल एरियांतले लोकांचेर एटॅक करपाक हे BJPन चालू केला अशें आमकां तरी दिसता. जशें तुमी पळयलां अंजुना आनी आरांबोल जो प्रॉब्लम जालो, तसोच आनी कितल्याशाच जाग्यांचेर तेंच्यांनी करपाचो प्लॅनूय केल्लो आसा आनी आतां रेंट बायकाचेर आनी रेंट काराचेर ते येयल्ल्या. आमचो जो रोहन आसा तो म्हाका दिसता कमीत कमी आतां तेका 20 ते 25 वर्सां जालीं ह्या बिजनसान आहा. तो टॅक्सी बिजनस जावं रेंट कार बिजनस ह्या टुरिजम इंडस्ट्रीन आहा. आयज हांव रोहना कडेन मागता की तेणी लोकांक सांगचें की हो बिजनस आयच्या दिसा कितें आसा, जे लोकांक दिसता की ते टॅक्सी कार एक वेल टू डू आसा, नाजाल्यार टॅक्सी कार सुशेगाद आसा, नाजाल्यार रेंट बायकवाले सुशेगाद आसा. आयज तो बिजनस मायग्रंटांनी येवन कसो किल केलो, ह्या गोवा मायल्सान येवन कसो किल केलो, आनी आतां जर कोंकण रेल्वेन जर ही सर्वीस प्रोवायड केली जाल्यार हो बिजनस कसो किल जातलो. आनी हांव मागता रोहना कडेन तेणी हेंय सांगचें की हो धंदो चलयता, तूं टॅक्सी बिजनस चलयता नाजाल्यार तूं रेंट कार रेंट बायक चलयता जाल्यार गव्हर्मेंटाचे कितें गायडलायन्स आसा, कितल्या जाग्यांचेर तांकां टॅक्सीस पे करचे पडटा आनी बाकीचे जे तेंचे ओवरहेड्स आसा ते कितें आसा आनी ह्या बिजनसाचो फ्युचर कितें आहा. हांव मागता रोहना कडेन आयज जशें काल जो कोंकण रेल्वेन पळय आपलो टेंडर आउट केलो आनी जशें सगळ्यांक कळ्ळें की ते रेंट बायक सगळ्या रेल्वे स्टेशनाचेर घालपाक सोदता. एक तर पयलीं म्हणटा तो सगळ्यान पयलो टॅक्सीकारांक धक्को लागलो, कित्याक ज्यो रेल्वेज येता तितून जेंचे आमचे कस्टमर्स येता ते पॅसेंजर्स आयज तेंचेर फक्त टॅक्सीकार पयलो डिपेंड आसा. टॅक्सीकारांचें पोट मारपाचें सगळें पयलें कोंकण रेल्वेन स्टार्ट केलें आनी आयज हो धक्को लागून आयज कितलेशेच जेंच्यांनी टॅक्सी घेतलेली आसा, नवीन घेतलेली आसा, जे धंदो करूंक सोदता, जे आपले पांयाचेर उबे रावपाक सोदतात, तेंच्यांनी आपलें मन उडयलें हें आयकून. आतां जितलीं रेल्वे स्टेशनां आसा थंयसर कितल्यो टॅक्सीज आसा हें सरकारान पयलो तेजेर फायंड आवट करपाक जाय आसलें. बाबा कितले लोक थंयसर भाडी मारता, तांकां कितले रावंड्स येता आनी ते कशे चलयता, तांकां तेंच्यो गाडयो जे चलयता पळय तांकां इन्स्टॉलमेंट कसो आसा. गव्हर्मेंटाची हेजेर कांय स्टडी ना. हाडून ते जितले कॉर्पोरेट आसा पळय जे जितले टॅक्सीकारांक डॅमेज करूंक सोदता तितल्यांकूय हाडटा ते गोंयांत सद्या. तशें तेंच्यांनी गोवा मायल्साक हाडलें. तेंच्यांनी स्टडी करूंक ना की कितल्यो टॅक्सी आसा, नंबर ऑफ टॅक्सीज ज्यो गोंयांत चलता, ट्युरिस्ट कितले येता, तांकां कितले टॅक्सीकारांक रावंड्स कंप्लीट जाता, इन्स्टॉलमेंट कितलो आसा, टॅक्स कितलो आसा, मागीर मेंटेनन्स कितलो आसा, हेजेर आजून कांय स्टडी ना सरकाराची. ही हांव सांगूं शकता कित्याक लागून हांवें टॅक्सी चलयल्या. म्हाका 7-8 वर्सांचो एक्सपिरियन्स आसा टॅक्सी चलोवपाचो, म्हणून आयज हांगासर हांव तुमकां एक्सप्लेन करूं शकता. आयज पेट्रोल वाडटा पूण टॅक्सीकारान जर 1 रुपया वाडयलो 2 रुपया वाडयले पर किलोमिटर जाल्यार सरकार म्हणटा ते माफिया. तेंच्यांनी ज्यो रेटी वाडोवपाक जाय आसल्यो त्यो टॅक्सीकारांक जेंकां एक्सपिरियन्स आसात तेंच्यो मिटिंग्स घेवपाक जाय आसल्यो तांकां घेवन रेटी वाडयल्ल्यो ना. बारीकांतलो बारीक टॅक्सी ड्रायव्हर जो आसा आयज तो गोंयचो ब्रँड एम्बेसिडर, जो टुरिजम जे प्रमोट केल्लें आसा हें टॅक्सीकारांनी केल्लें आसा. टॅक्सीकारांक लागून नांव हें गोंयचें बरें भायर गेल्लें आसा. आमी तरी नवे आसतले बट जितले जेंच्यांनी टॅक्सी बिजनस गोंयांत स्टार्ट केल्लो खुबशे टॅक्सी ड्रायव्हर्स जे आसा तेंच्यांनी आपलो बिजनस स्टार्ट करून गोंयचें नांव एक जगान फेमस केल्लें आसा. खंयचोच MLA आसचो ना जो आयज MLA आसा पळय जे जितले निवडून येयल्ले आसा जेंच्यांनी टॅक्सी चलोवंक नासतरी तांकां तेंचें दुख्ख कळपाचें ना. कोंकण रेल्वे आयज पळय तेंच्यांनी डायरेक्टली आउट केलें की ते आयज रेंट बायक स्टार्ट करता रेल्वे स्टेशनांचेर. ते टॅक्सी ड्रायव्हर थंयसर जे गाडयो चलयताले तांकां आयज खूब दुख्ख जाल्लें आसा की आयज कॉर्पोरेट भितर सरता. मनोजान पयलेंच सांगलेलें आसा की सरकार कसो टॅक्सीकारांक काबार करूंक सोदता.
रेंट बायकवाले, रेंट कारवाले हेंकांय सरकारान खूब त्रास केल्ले आसा पयले परमीट घेवपाक लागून. रेंट बायक जे रेल्वे स्टेशना वयल्यान जर येयले जाल्यार टॅक्सीकारांक हितून खूब मार बसतलो. टॅक्सीकार आयज आमचो ब्रँड एम्बेसेडर जो दिसाक 1 ते 2 भाडी मारता दिसाक, तेजो इन्स्टॉलमेंट कसो उबो जातलो, तेजी फॅमिली कशी चलतली, तेजो मेंटेनन्स कसो रिकवर जातलो, हितून सरकार अपयशी आसा. हें तांकां सजमोन घेवपाक, तेंचे कडेन बाचाबाची करपाक सरकार अपयशी ठरलेलो आसा. फक्त इलेक्शना टायमाचेर जे येता आनी तांकां ह्यो स्किमी त्यो स्किमी दितले म्हणून तांकां लालच दिता आनी तांकां फटयता. सरकार आयज अपयशी सगळे वटेन ठरलेलो आसा, जे हितून तेंच्यांनी इतलीं वर्सां टॅक्सीकारां कडेन फटिंगपणां केल्लीं आसा. खंयचर तेंच्यांनी स्पीड गव्हर्नर हाडलो, मिटर हाडलो, तेंच्यांनी तांकां पयलें एक्सप्लेनेशन दिवंक ना, मिटर घालीत जाल्यार कितें जातलें, कशें जातलें, हें कांयच एक्सप्लेनेशन केल्लें ना. सरकार हो आमच्या फाटल्यान, टॅक्सी ड्रायव्हरा फाटल्यान असो लागलेलो आसा की तो तें सरकार आमच्या टॅक्सी ड्रायव्हरांक काबार करपाक सोदता. आयज BJP गव्हर्मेंट गोंयांत आसा. कितलेशेच MLA आसतले जेंच्यांनी सांगले टॅक्सीकारांक सपोर्ट करता, तांकां घेवन बसता, तेंचे प्रॉब्लम सॉल्व करता. आयज बसून तेंच्यांनी एक मेगा मिटींग घेतल्या, ते सगळे ऑल गोवा टॅक्सी ड्रायव्हर नॉर्थ आनी साऊथ, तेंच्यांनी तांकां घेवन बसला. तेंचे प्रॉब्लम्स कितें आसा ते कशे सोडोवचे हेजेर आजून पासून विचार केल्लो ना. कित्याक लागून की स्टेट ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटी जी आसा तेजेर जे मेंबर्स आसा तेंचेर टॅक्सीकारा कडेन बसून तेंचे कडेन केन्नाच डिस्कशन जाल्लें ना. स्टेट ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटी आपणाक जाय तशे रुल्स घालीत आसा. आयज रेंट बायकी कितल्यो आसा, नंबर ऑफ बायक्स कितल्यो आसा, ज्यो बाबा तेंचे इन्स्टॉलमेंट कशे भरता ते, तेंचो मेंटेनन्स कितें हें आजून कोणाक खबर ना. जितले आसा ते सगळे माफिया. सरकारान दाखोवन दिवचें की टॅक्सीकार हो कसो माफिया. आयज जितले लोक गव्हर्मेंटाक जे सपोर्ट करता की टॅक्सीकार माफिया म्हणून तांकां हांव सांगपाक सोदतां की तेंची जी फॅमिली आसा ती एके टॅक्सीचेर या 2 टॅक्सीचेर डिपेंड आसा पळय, तेंचे इन्स्टॉलमेंट आतां उबे जायना. आयज गोवा मायल्स येयल्ले आसा आनी कमींतले कमी रेटीक भाडी मारता. सरकारान गॅजेट भायर आउट केल्लो आसा, त्या गॅजेटाचेर कितें प्रायस दिल्लो तो फायंड आउट करा. ऑनलायन अवेलेबल आसा गॅजेट, त्या लोकां कडेन मागता हांव, तो पळयात कितें पर किलोमिटर कितें रेट आहा. आनी आयज जो गोंयचे टॅक्सीकार आसा पळय ते कमींतले कमी रेटीक भाडी मारता. एअरपोर्ट ड्रॉप पिकअप जावं रेल्वे स्टेशन पिकअप ड्रॉप जावं सायट सींग मारता पळय, खूब कमी रेटीक मारता. तरी पूण ते हॅपी आसा. आयज ते ओवरचार्ज करता म्हणटा पळय, खंयचे वटेन ओवरचार्ज करता. आयज गोंयची रेडियस कितें आसा जे आयज कॉर्पोरेट वर्ल्डाक ते हाडूंक सोदता हांगासर. टुरिजम प्रमोट केल्या आमच्या गोंयकारांनी. त्या टॅक्सी ड्रायव्हरांचे आयज गोंय उखलून दवरलेलें आसा, जी सर्विसीस दिवन आयज तांकांच तुमी सकयल घालपाक सोदता, तांकांच तुमी काबार करपाक सोदता. आयज जे लिडर्स आसा टॅक्सीकारांचे तेंच्यांनी गोंय प्रमोट केल्लें आसा. कित्याक तेंच्यांनी आयज लिडरशीप क्रिएट केल्ली आसा, पूण ती खंय तरी कंप्लीट जावंक ना. थोड्यांनी खूब आपले 100% दिले, थोड्यांनी 50% दिलें, बट तेंच्यांनी ट्राय केली की आयज गोंयकारांक न्याय दिवचो, पण तें जावंक ना. आनी हितून सरकार मदीं पडून सरकारान फक्त यूज केले आमच्या टॅक्सी ड्रायव्हरांक. थोडे लिडर्स असले तांकां सरकारान आपयले, सांगले ही आश्वासनां दिली, ती आश्वासन दिली, पण तेंच्यांनी कंप्लीट करूंक ना. हितून सरकार अपयशी आसा. सरकार फक्त फटिंगपणां करीत आसा हांगासर. आयज जी टॅक्सी चलता रस्त्याचेर तो टॅक्सी ड्रायव्हर इतलो मेहनत करता, सकाळीं भायर सरता, तो रातचो घरा कडेन पावता ते पूण तेज्या बोल्सान पयशे उरना. आयज पेट्रोल वाडत आसा,
पेट्रोल वाडटा ते तांकां किलोमिटराचेर कॉस्ट वाडोवंक दिना, पूण पेट्रोलाचो कॉस्ट वाडत आसा, पेट्रोलाची रेटी वाडत आसा, आनी येता तो कस्टमर म्हणटा मागीर भैया रेट ज़्यादा है, ही उतरां. आनी एक कंप्लेंट मारता ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान आनी तेका बाबडे टॅक्सी ड्रायव्हराक घालता फोंडान. मागीर सगळ्यान पयलीं सरकारान हेजेर सगळ्यांक हो स्टेप जो घेतलेलो आसा तो फाटीं घेवचो. कोंकण रेल्वेक जे आयज पळय तेंच्यांनी जे परमिशन्स दिल्ले आसा हे फाटीं घेवचे, ना जाल्यार आमचे टॅक्सीकार, रेंट बायकवाले आनी रेंट कारवाले काबार जातले. जी पासून परमिशनां घेताले आमी रेंट बायक, रेंट कार वा टॅक्सीची, सरकारान खूब अडथळे हाडलेले आसा हेजेर. कोंकण रेल्वे आयज जे आपले पळय हांगासर रेंट बायक घालून थंयसर टॅक्सीकारांक काबार करूंक सोदता. प्रमोद सावंत जो आयज CM आसा तेजे कडेन मागता हांव की जाता तितले बेगीन हे हेंच्यांनी तेंचें परमिशन दिलां तें फाटीं घेवचें. ना निशेध कसो करतले आमी मागीर तुमकां फुडें कळयता. थँक्यू. कितें पळय कितें हा, टेंडर जेन्ना घालता तेन्ना एकटोच कोण तरी घालतलो न्हू. आयज बारीक प्लेयर्स आतां रेंट बायकान 4-4, 5-5 बायक घेवन जे असतात पळय, आयज तशे कितलेशेच भुरगे आसतले. फाल्यां जर ताका 200 जाय, 300 ताका वांगडाच जर बायक जाय पडले जाल्यार ते कोण तरी व्हडलोच कॉर्पोरेटूच घालचो पडटलो. सो बिजनस परतो कॉर्पोरेटा कडेन गेलो. जशे गोवा मायल्स आयज टॅक्सी चलयता, हितून आमचो गोंयकार जो सेल्फ एम्प्लॉयड आसलो आयज तो एम्प्लॉय जालो, तो स्लेव जालो, आनी तो दिता भाड्यान तितल्याचेर ताका चलोवचें पडटा. आयज जर तुमी जर गुगल करून जर युट्यूबाचेर जर व्हिडियो पळयत आनी न्यूज जर पळयत, ओला आनी उबर कशे लॉसान आसा आनी तेचे ड्रायव्हर आयज कशे सफर जाता. कित्याक एकदां त्या इकोसिस्टमान तूं गेलो, त्या एपाच्या इकोसिस्टमान गेलो आनी त्या कॉर्पोरेटाच्या इकोसिस्टमान गेलो की मागीर तितूंतल्यान तुका भायर सरपाक वाटना. मागीर जो कोण भायर आसा पळय तो शेणटा. आनी सेम वे ते हांगा करपाक सोदता. एक कॉर्पोरेट लॉबी आतां टॅक्सीन तेंच्यांनी हाडल्यात, आतां ते कोंकण रेल्वेच्या थ्रू घालपाक सोदता. म्हणजे कित्याक, म्हणजे सरकारान घातला म्हणून दाखयता, सरकारान घातला म्हणून, पूण टेंडर घेवपी परतो कोण तरी कॉर्पोरेट आसतलो, ती कोण तरी कंपनी आसतली आनी ही कंपनी बारीक प्लेयरांक, बारीक जे आमचे धंदे करता पळय गोंयकार, तांकां मारून उडयतली. आयज तुमकां सिंपल जर कॅल्कुलेशन सांगपाक गेलें, आतां रोनाचो रेंट कार बिजनस आसा, बरें बाकीचे कितलेशे भुरग्यांचो आसा. आयज बरी गाडी, आयज जर तुका इनोवा सुद्दां जाय जाल्यार 2000-2500 रुपयांक एक इनोवा वयता. इमेजीन करा, 25 लाखाची गाडी 2000 आनी 3000 रुपया पर डेक जर गेली जाल्यार ती 3000 सुद्दां गेली धरया जाल्यार जर ती चल्ली 25 दीस चल्ली, 20 दीस चल्ली जाल्यार कितले 60-70 हजार रुपया जाले. तेचो इन्स्टॉलमेंटूच आसा 40-45 हजार. मागीर गव्हर्मेंटाचो टॅक्स आसतलो, मागीर तेचो पेट्रोल कॉस्ट आसतलो, तेचो जो पिकअप एंड ड्रॉप करपी ड्रायव्हराचो कॉस्ट आसतलो, तेच्या ऑफिसाचो कॉस्ट आसतलो, ऑफिसाच्या स्टाफाचो कॉस्ट आसतलो, परत तेजे मॅनेजमेंट करता तेजे मॅनेजमेंटाचो ऑपरेशनल कॉस्ट आसतलो. इमेजीन करा तेचो वेर एंड टॅर आसतलो, गाडी लागतली, टायर काबार जातले, इंजीन तेचे सर्विसींग आसतलें. हें सगळें हितून जर पळोवपाक गेले जाल्यार हो बिजनस अक्षरशः तेंच्यांनी मारून उडयला. लोकांक ते माफिया दिसात ना, लोकांक ते व्हडले दिसात, पूण आयज जे कितें ते हें ते सफर करता पळय, हो सर्वे सरकारान केल्लो ना. सरकाराचो खंयचोच तेंचो जशें सांगलें स्पोर्ट ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटी जे आसा पळय, ते कोणूच लोकां कडेन वचोन तेंच्यांनी टॅक्सीकारां कडेन ना जाल्यार धंदे करता पळय हेंच्या कडेन वचोन तेंच्यांनी फायंड आवट करूं ना की परिस्थिती कितें आहा. आयज सोशल मिडियाचेर फक्त तांकां माफिया म्हणून एक नॅरेटीव सेट करप आनी त्या नॅरेटिवाच्या लागून तेंच्यांनी मागीर गोवा मायल्स नाल्यार असले धंदे करप, असले कॉर्पोरेटांक हाडप आनी गोंयकारांक भायर मारप, हेंच चल्लां. आनी बाकीच्या जनरल गोंयकारांक सांगता जे कोण टॅक्सीन केन्ना बसोंक ना, टॅक्सी यूज करूंक ना, रेंट बायक केन्ना व्हरोंक ना, रेंट बायक कार यूज करूंक ना, तांकां सांगता की जेन्ना कोण तांकां माफिया म्हणटा तेन्ना तुमी फाटल्यान थंय कमेंट करपाक, माफिया नाल्यार हें कमेंट करपाक प्लीज वचो नाका. कित्याक हेच्या फाटल्यान जी कॉन्स्पिरसी आहा ती तुमकां आतां कळची ना. आयज तेंच्या धंद्याचेर येयला, फाल्यां तुमच्या धंद्याचेर येतले. आयज जर आमी पळोवपाक गेले, हेच्या पयलीं सगळे फार्मासी गोंयकार चलयताले, सुशागाद आसले, वेल टू डू आसले, फार्मासीकार म्हणजे सामको बरो आहा. पूण आयज वेलनेस येयली, अपोलो येयली आनी आमच्या गोंयकार फार्मासींक काबार करून उडयले वन शॉट. आतां कोंकण रेल्वे फाल्यां हॉटेलां घालतलो, फाल्यां रेस्टॉरंटां घालतलो, फाल्यां थंय शॉपां कियोस्क घालतलो, सगळे गाडे घालतलो. मागीर आमच्या गोंयकारांनी करपाचें कितें? आमच्या गांवांत रेल्वे आसा, आमच्या गांवांतल्यान आमचो जागो गेला, आमच्या गांवांत थंयसर जागो दिला रेल्वेक, सगळें जालां, एक्विशन जालां. आतां डबल ट्रॅकिंगेक लागून लोक बाबडे झगडत आसता सावथाक तुमी पळयता. सगळे सफर आमी करपाचे
आनी धंदो भायल्यान करपाचो. हेकाच लागून आमी गोंयकारांक सांगता की जेन्ना जेन्ना डबल इंजीन आसतलें तेन्ना तेन्ना गोंयकार फोंडान पडटलो. कित्याक जेन्ना डबल इंजीन जाता तेन्ना सकयलो जो सरकार आसा तो हय साहेबात म्हणटलो. आनी आतां तेंच चल्लां. वयल्यान जी ऑर्डर येयली सकयल फॉलोअप जाता. सो हेका लागून आमी हेचो निशेध करता. आमी सगळे गोंयकारांक उलो मारता की ह्या बाबतींत तुमी गोंयकारां वांगडा रावा. कित्याक एक टॅक्सी कार नाजाल्यार रेंट बायक रेंट कार धंदो करपी जो गोंयकार आसा तो तुमचोय कोण तरी फ्रेंड आसतलो, तुमचो कलीग आसतलो, तुमचो सोयरो आसतलो, तुमचो फॅमिली मेंबर आसतलो. सो तांकां सपोर्ट दिवपाक हो आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता. आनी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमी हेच्याय पयलीं तेंच्या वांगडा आसले आनी ह्याय फुडें तेंच्या वांगडा आसतले. देव बरें करूं. लेटर बरयतले कोंकण रेल्वेकूय आमी लेटर बरयतले घे फाटीं घे म्हणून. पयलीं आमी सीएमाक बरयतले कित्याक गोंयचो आयज जर कोण हेड आसा जाल्यार चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आसा जो सदांच विकसीत गोंय विकसीत गोंय. आमी काल जशें सांगलां प्रेस कॉन्फरन्स विकसीत न्हू हे विकसीत गोंय. आनी हो विकतलोच. हो विकपाच्याच मार्गार आहा. आनी गोंय भाड्याकूच काडलेलें आहा. तो वचून सुशेगाद दोडा मार्गार रावतलो आनी आमकां गोंयान हांगा फोंडान घालतलो.